हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोळजी आमच्या गोंया खातीर. अरे आयज तुम्ही प्रसादांची विटंबना करपाक उठल्यात मरे. देवाची केली ती केली. प्रसाद म्हटल्यार कितें तें खबर आसा तुमकां? कितें रे? अरे म्हाजो प्रसाद आनी कोण घेवन वचोंक शकना. देवा कडेन वचोन थंय शंकर बोळजीचो प्रसाद तूं दी म्हूण सांगूंक शकना. म्हाजो प्रसाद हांवेनूच घेवप आसता, म्हाज्या फॅमिलीन घेवप आसता. कितें म्हाज्या बापायन म्हाज्या आज्यान घेवप आसता तो. आणि म्हाका जर तो घेवंक जाय जाल्यार म्हाजो जो घरान जो व्हडलो आहा सगळ्यान कितें तेजो शब्द घेवन प्रसादाक वयचो पडटा. प्रसाद बेश्टो लागना कोणाक. तुमी कितें रे उठल्या तुमचे राजकारणी सांगता म्हणून कितेंय करपाक उठले? हां, एका वाटेन प्रसाद लागनासतना देवाक काडलो तुमी. कितें रे? प्रसाद लागोंक नासलोलो आनी तरी देवाक काडलो तुमी. आतां परत त्या देवाक दुसऱ्या जाग्याचेर बसोवपाक कोणूय वचून प्रसाद घेतलो? अरे त्या कार्तिक कुंडणेकराच्या बापायन तेजी स्थापना केल्लेली मरे. तेणी तेजी पुजा केल्या मरे आनी तेणी सांबाळ्ळा मरे स्थळ तें. जाल्यार ज्या जाग्यार तेका प्रसाद लागलोलो न्हू, कितें तोच देव तेका प्रसाद दिवपाक शकता. त्या जाग्यार तो रावतलो काय दुसऱ्या जाग्यार रावतलो तो ते तुमी गांवांतले वचून कोणूय घेवंक शकना. तुमकां दुसरी कमिटी म्हटली म्हणून राग येयलो मरे. कितें रे? तुमी मागीर म्हणपाक लागले आमी डिवोटीज. भक्त खंय? भक्त वचोन देवाचो प्रसाद घेवपाक शकना. भक्त वचोन आतां म्हाज्या घरा कडेन लक्ष्मी नारायणाचें देवूळ आसा. कितें आनी फाल्यां थंयसर कितें जर जाय करपाक जाल्यार भक्त वयतले आनी प्रसाद घेतले? जायना न्हू तशें. कितें ती कमिटी आसा, त्या देवळांतलो भटजी आसा, हे तेंच्यांनी वावर करप आसता तो. तुमी आयज हे राजकारण्यां खातीर देवांक सुद्दां आयज सोडिनात मरे. कितें करूंक उठल्यात रे? हां, अरे म्हाज्या घरान जर लग्न कार्य आसा नाल्यार आनी कितें आसा कितें जाल्यार तेजो प्रसाद घेवचो पडटा. कसलो बरो धंदो करता इन्व्हेस्टमेंट करून तेजो प्रसाद घेवचो पडटा. हांव डायरेक्ट वचून प्रसाद घेवपाक शकना. कितें पयलीं म्हाज्या बापायचो शब्द घेवपाक जायो, आजो आसा जाल्यार आजाचो शब्द घेवपाक जायो, तेंकां विचारपाक जाय. प्रसाद ही सादी सुदी प्रक्रिया न्हू. कितें आमच्या धर्मान तेची मान्यता आसा. ते दिगंबरान फटिंगपणां केले म्हणून तुमी करूं नाका. कितें रे? तो देवा वांगडा उलयलो, तेका देवाचो प्रसाद लागलो. तेच जर खंयचे आनी कोणी सामान्य मनशान जर केल्लेले जाल्यार तुमी तेची विटंबना करतले आसले. कितें रे? हां, हांवें बेश्टो एक जागेकाराचो वेश घेवन एक मेसेज दिली पर्यावरणाची, ती तुमकां दुखली, म्हाजेर तुमी कंप्लेनी घातले. हें तुमकां दुखना, तुमचे सेंटिमेंट्स हर्ट जायना. तुमचे राजकारणी करता ते सेंटिमेंट्स हर्ट जायना. सामान्य मनीस जो कितें करता न्हू तेचेर तुमचे सेंटिमेंट्स हर्ट जाता. काप्रेश्वराची मुर्ती देवूळ मोडलें, विटंबना करून मुर्ती काडली, कंटेनरान थेयली, तरी तुमचे सेंटिमेंट्स हर्ट जायना. म्हटल्यार आयज तुमी सारकें शुद्ध राजकारण करूंक उठले. कितें रे? आनी हें जें आयज भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हिंदुत्वाचें उलयता तें हें हिंदुत्व तुमचें? हां, आयज प्रसादाचेर फटिंगपणां उलोवपाक पावले मरे तुमी. अरे प्रसाद कोणाक लागतलो? ते कार्तिक कुंडणेकराचेर वारें येता. कितें आतां प्रसाद कोणाक लागतलो? जेणी तेची स्थापना केल्या न्हू तेकाच प्रसाद लागतलो न्हू. आनी तेणी पयलीं खंय प्रसाद घेतला, कितें मुळगांव घेतला नाल्यार आनीक खंय बिचोले घेतला जाल्यार तेच थंयसर देवळांनी तेका प्रसाद लागतलो तो. आनी खंयसरूय बेश्टे वचोन रिस्क घेवंक शकना. देव तो कितें देवाची स्थापना करपाक जाय आनी ते थंय चुकीची स्थापना जाली आनी थंय जर कितें बरें वायट जर जावपाक लागले त्या जाग्याचेर जाल्यार कोण जबाबदार? हे कोण डिवोटीज आसा ते जबाबदार मरे. तुमकां प्रसाद लागला म्हणटा तो. कितें रे? तुमकां प्रसाद लागतलो कित्याक राजकारणीन तुमकां प्रसाद लावन दिल्लो आसा. राजकारणी तुमकां प्रसाद लागतलो कित्याक राजकारणीन तुमकां प्रसाद लावन दिल्लो आसा. अरे सीमेकाराक आनी जागेकाराक तुमी हालोवंक शकता रे? जागेकार आयज जे जागेकारांक जे मानतात न्हू ते बहुजन समाजाचो देव मरे जागेकार. आनी आयज बहुजन समाजूच ओगी आहा आनी बहुजन समाजूच आयज राजकारण करूंक उठला. कित्याक तर हे राजकारणी हांकां सांगतात म्हणून हे तुमची पोटां भरतले. ह्या देवान पोटां भरल्यान मरे तुमची. आनी हे राजकारण्या फाटल्यान नासले तेंची पोटां भरपाक, कितें तेंचे बिझनस वाडोवपाक तेंच्यांनी देव कित्याक काडला तो खबर आहा मरे तुमकां? आपलो धंदो थंयसर स्थापीत करपाक जावो म्हणून आपले सगळे धंदे वाचयले, बार एंड रेस्टॉरंटां वाचयली, शोरूम वाचयले, कितें आनी देवांक काडले आनी तुमकां फुडें काडले प्रसाद लावपाक. प्रसाद ही फकाणां करनाका. ते भोगतना अशें भोगतले सारकें. कितें देव दिवकूय जाणा आनी घेवंकूय जाणा. बेश्टे वंशाचेर ओडून घेतात तुमी बेश्टे वंशाचेर ओडून घेता. प्रसाद ही सादी प्रक्रिया न्हू. कितें सारकी सिरियस गजाल ती. आनी जेन्ना देवांचो देवळां बांदतना, कितें घुमटे बांदतना, ब्राह्मणाची स्थापना करतना, जागेकाराची स्थापना करतना जेन्ना जे प्रसाद घेतात न्हू ते प्रसाद अशे फटिंगपणाचे हे करनाका. ते प्रसाद सारके सिरियसली घेवपाचे आसता. बेश्टो एका दिसान लागना तो. अरे देवाची स्थापना करपाक 3 ते 4 दीस लागतात. आनी तुमी एका दिसान प्रसाद घेतलो म्हणून ते दिगंबरा भशेन उलयतात. ते दिगंबरा भशेन उलयतात. फकाणां करूंक उठल्या रे? फकाणां करपाक उठल्या?
वचा आनी मरे भटांक विचारा प्रसाद कशे घेतात ते. आनी आयज एक्चुअली ब्राह्मणांनी हेचेर उलोवपाची गरज आसा की हे आयज जे चल्लां ते सारकें न्हू म्हणून. कित्याक तुमचो पयलो मान आसा हे समाजान आनी तुमी येता पुजा करपाक. बिस्लेरी बाटले घेवन पयर पुजा केल्या न्हू ताका पुजा म्हणूंक शकना. अक्षरशः देवाची विटंबना जाल्लेली आसा, फकाणां केल्लेली आसा. 2-2 फावटी प्राण काडटात देवाचो आनी एकदां प्राण काडलो काय कंटेनरान थेतूंकूच पुजा जावंक शकता हेची. धर्म वाचयतले तुमी, धर्म वाचयतले, फकाणां करतात ती. प्रसाद लागलो रस्त्या वयल्या कोणाकूय प्रसाद लागतलो त्या देवाचो. जेणी तेची पुजा केला, जेणी ताका राखला, जेणी ताका नैवेद्य दिला, कितें जेणी तेजो पयलीं शब्द घेतला ताकाच प्रसाद लागूंक शकता. आनी तो प्रसाद कार्तिक कुंडेकाराक लागूंक शकता. तुमकां कोणाकूय रस्त्या वयल्यान कोणाक लागूंक शकना तो प्रसाद. देवस्थान हडप करपाक सोदता, देवस्थानाची चोरी करपाक सोदता. कसले रे तुमी? राजकारणी सांगता म्हणून कितेंय करून उठले. ही फकाणां करनाका देवा वांगडा. हे म्हारग पडटले तुमकां, हे म्हारग पडटले तुमकां. कोणाचो शब्द घेतलो तुमी प्रसाद घेवपाक? शब्द कोणाचो घेतलो रे? रस्त्यार उबे रावतात आनी प्रेस बायट दितात आनी स्पश्टीकरणां दितात. आमी कमिटी न्हू, डिवोटी प्रसाद घेवंक शकना. ही जाणीव करून घेया. धर्माची विटंबना करपाक उठले, फकाणां करूंक उठले.